शेतांचे मजतीन जीडीपी 20% वाडोवपाचो हेत आसा. वॉटर रिसोर्सचो मुखेल अभियंतो व्ही बी सक्सेनान सांगलें, 17 डिसेंबराक वेबिनारांतल्यान डब्ल्यूआरडी मंत्री सुभाष शिरोडकार लोकां बरोबर लायव्ह इंटरॅक्शन करतलो. तशेंच मुखेल अभियंतो बदामी गोंयच्या उदक वेवस्थापनाची म्हायती दितलो. आमी देश स्वयंपूर्ण जावपा जाय किंवा जमीन आत्मनिर्भर जावपा जाय जाल्यार agriculture is a backbone. Agriculture backbone, agriculture is now a additional income. आतां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान कितें केलां, अलॉंग विथ अग्रीकल्चर पिशीकल्चर करा, एनिमल हजबंड्री करा आनी बी किपींग करा. तशे खुबशे न्यू आयटम्स इंट्रोड्यूस केल्ले आसा. ती सगळे आमी फार्मर्सा कडेन व्हरून ज्यो गॅप आसा ते ब्रीज करून आतां जो आमचो जीडीपी आसा, गोवाचे जीडीपी, तितून at least 20% additional income आमी थ्रू अग्रीकल्चर वाडोवपाचे प्रयत्न आसा. तेजे जर आमचो ऑनरेबल प्रायम आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमचो honourable minister water resources Subhash Shirodkar every week meeting घेता. कल के दिन 17 तारीख को 10 बजे वेबिनार रखा है, जिसमें कि honourable minister for water resource department mister Subhash Shirodkar जी वो जनता से लाइव इंटरेक्ट करेंगे और रेस्पेक्टेड चीफ इंजीनियर श्री बादामी जी पूरी जनता को गोवा के वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट के सारे वाटर मैनेजमेंट के बारे में बताएंगे. एक छोटा सा उसके पहले एक हाफ एन आवर का प्रोग्राम रहेगा, वो भी लाइव इंटरेक्शन रहेगा. आप सब जानते हैं कि गोवा में पर्पल फेस्ट जनवरी में होने जा रहा है, तो पर्पल फेस्ट की जानकारी सभी स्वयंपूर्ण मित्र और तालुका नोडल ऑफिसर के जरिए सबको देना चाहते हैं. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विन्सन रोजारियो.